हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आयज हो एक व्हिडिओ करूया आमी पियाव ऑनियन आनी शुगर साखर घालून तेजी सिरोप येता. ती सिरोप आमकां बरी ताड्याक तुका आतां हुंकूल मात म्हणटो कॉफ जाता ताड्या ती एक सिरोप येता तेजी आमी पिवपाक आनी पील जाल्यार आमकां ताळ मातशें बरो जाता. एक 2-3 दीस तरी तुवें केलें जाल्यार पील जाल्यार तुका ताळ्याक कोडे हुंकूल पडटा ती एकदम बरी जातली. आनी ही सदां जी बरी पोनेली आमगे ट्रेडिशनल म्हणून आता आमी भुरपणा पासून आमी एक कोण पिताले. सो ती करपा आमकां हो पियाव एक जावो हो बरो सोल आनी दूय. आतां पियाव आतां कातोरी आमी आतां पियाव बारीक कातोर तितूलो तेजो ज्यूस चड येता. सो आनी आतां 2 कूड केले म्हणटी तेजे आतां अशें करून हाफ स्लायस मारल्या पुरो. आतां हो पियाव कातोलो म्हणटरी आमी आतां एक कंटेनरान घालया. तुका एक साफ कंटेनर धर, तेका वयल्यान कवर आसूं न्हय नाल्यार कितें जाता तुवें आतां ग्लासान बी घालून जाल्यार तुगेलो तो ज्यूस पड जाता तो तुगेलो भायर येतलो. सो आतां एक कंटेनर आमी आतां घालया. आनी आमी आतां साखर घालया. आनी आतां मातशें हो कंटेनर मातशें अशें करून मिक्स कर आनी तेका आमी आतां लीड मारया. वो धांपडे मार आनी आतां एक 8 वरां दिल्या पुरो आमी आतां राती कातोली. सो आमी आतां सकाळीं आमी आतां हो ज्यूस रात्री व्हिडिओ करचो. आतां सकाळीं हो ज्यूस पिवपा हें कॉप उगत करया. सो एक ज्यूस इतलो एस येयला काटा तुगे हितून घाल. एक 3-4 स्पून जालो तो पुरो एकल्याक. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी ताळ तरी हजत जाल्यार हो तुमी पियाव ज्यूस पितली आनी तुगे ताळो बरो जातलो अशें समजता. आनी हो चड व्हिडिओ तुमी चोयल चडान चड देव बरें करूं.